मोगाच्या भाव बहिणीनो, तुमका सुमेश सांग कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तसेच सर्व खरमेलीत फ्रादींचे नावे मोगासो मानासो प्रणाम. आज मेयाची 20 आणि 9 तारीख, पास्का काळाच्या 6व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज मता आज सांत पापा पाऊल 6वो हाचें स्मरण करता. तशेंच आज इंटरनॅशनल डे ऑफ UN पीस कीपर्स. अंतरराष्ट्रीय मट्टार UN संस्थो आसा आनी ताचे तावन संवसारार शांती स्थापन करच्या उद्देशांत वावुरच्या व्यक्तीं खातीर मागचो दीस जावन आसा. जायते कडेन हे व्यक्ती, खंयसर लढाय आसा, खंयसर मनशाकुळाचेर हल्लो जाता, थंयसर UN पीस कीपर्स वेतात. आमी आयकलां जायते कडेन. आनी थंयसर वचून शांती स्थापन करचे खातीर ते प्रयत्न करतात. हांचे खातीर प्रत्येक तरान मागोवंक आज आमी उडास दवरया. मोगाच्या भावा आनी भयणी, देवाचें उतर आयकूंक आनी त्या उतराचेर नियाळ करूंक गरजेची कृपा आनी आदार मागोवन प्रिय देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. देवाचें उतर आमी धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले आयकतल्या. अध्याय 18 वळ 1 ते 8 पर्यंत. Acts of the Apostles, chapter 18, verse 1 to 8. उपरांत पावलो आतेनांतलो भायर सरन कोरिंथाक आयलो. थंय ताका पोतांत जल्मल्लो अक्विला नांवाचो एक जुदेव मेळ्ळो. तो आपले पत्नी प्रिसिला संगी इटलींतावन आयिल्लो तितलोच, कित्याक सुमेस्त जुदेवांनी रोम शहर सोडून वचचें म्हणून क्लॉड चक्रवर्तीची हुकूम जाल्ली. पावलान ताका भेट दिली. आपणा बरीच तांकां तंब करची व्याप्त आसली देखून पावलो तांगेर रावलो आनी ताचे सांगता वावरूंक लागलो. हर एका साबात दिसा सिनोगॉगांनी तर करीत जशें जुदेवांचें तशें ग्रेकाचें मन परतूंक तो प्रयत्न करतलो. सिलास आनी तिमोथी मसदोनियांतावन ते येवन पावतच पावलो आपलो सगळो वेळ देवाचें उतर परगटच्यांत करसूंक आनी जेजूस क्रिस्त म्हणून जुदेवांक रुजू करूंक फुडें सरलो. पूण ते ताका मुखार रावन ताची निंदा करून भायर सरल्या वेळार ताणें आपली आंग वस्त्रां फापुडलीं आनी तांचे विरोध ह्या परी निशेध उसारलो. तुमचे रगत तुमच्याच माथ्यार. ह्या रक्ताक हांव जबाबदार न्ही. ह्या फुडां हांव हेर जातीच्या लोकां मदें वेतलो. अशें थिंतावन तो गेलो आनी देवाक आराधन करतल्या थिसियोस्तूस नांवाच्या जुदेवनी आसलेल्या क्रिस्त नांवाचो सिनोगॉग अधिकारी आपल्या सगळ्या घराण्या समेत सतमन पावलो. त्या शिवाय सबार कोरिंथकारांनी पावलाची शिकवण आयकली. तांणी सत म्हणलें आनी पवित्र स्नान घेतलें. देवाचें उतर. देवाचो व्हडू उपकार. मोगाच्या भावा आनी भयणी, इगर्जमताच्या चरित्रेंत जायते स्वार्थ परगटणार आसात. जर जेजू क्रिस्ताची स्वार्थ आज आमकां पावल्या जाल्यार खंडीत जावन तांचें काम विशेष जावन आसा. पूण म्हज्या चिंतपा प्रकार वा म्हज्या आलोचने प्रकार सर्व मिशनरींक श्रेश्ठ म्हळ्यार जावन आसा सांत पावलो. आपल्या मिसांव वावरा मुखांतर ताणें काडिल्ले कश्टा मुखांतर सुरविल्या दिसांनी इगर्ज मतां विस्तारूंक
ताचो मोठो हात आसा. जायतें काम ताणें केलां आनी भविश्या आधुनीक मिशनरींक स्वर्ता परगटणारांक तो खंडीत जावन एक निदर्शन जावन आसा. आनी आयच्या दिसा मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमी आयकलें धर्मदूताचीं कृत्यां अध्याय 18 ह्या अध्यायांतलें वाचप. आनी आमी समजुच्या प्रमाणें हो अध्याय सान पावलुच्या दुसऱ्या मिसांव पयना विशयांत आमकां शिकयता. जेन्ना आथेनांत सान पावलूक तिरस्कार मेळ्ळो, तो निराशी जावन थंयसान भायर सरलो आनी कोरिंथ गांवांत येवन आमी आयकलें आज तो प्रिसिल्ला आनी अक्विला हांचे सांगाता रावता. ताची आनी तांची, पावलुची आनी अक्विलाची व्याप्त एकस जाल्ले वरवीं ते सांगाता रावतात आनी पावलू ताच्या कामा बराबर क्रिस्ताक परगटता. आनी जेन्ना तिमोथी आनी सिलास ती येवन पावतात, ताचे उपरांत संपूर्णपणे क्रिस्ताची सुवार्ता परगट करता. पूण पावलून अपेक्षिल्ल्या प्रमाणें ताका लोकांतावन सहकार मेळना. तितल्या उर्बेन जुदेव ताचें मिसांव आनी ताची शिकोवण ओपून घेनात. ते ताका नेगारतात आनी भविश्या पावलू देदेस्पोर जाता, मस्त देदेस्पोर जाता. आनी मस्त कश्ट काडल्यारय ताका जाय तितलो प्रतिफळ मेळना म्हणून तो बेजारता. आनी त्या देखून आज आमी आयकलें सान पावलून लोकाचेर प्रत्येक सावन थंयसर आशिल्ल्या जुदेवांचेर तो शिंगता, निशेध उसारता म्हणून आमी आयकलें. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, पूण पावलू रावलो गी. बेजार जालें वय ताका. लोकाचेर तो शिणलो वय, पूण ताचें मिसांव काम ताणें रावयलें गी ना. दुसरें मिसांव पोवन पयन पयल्यांच्या मिसांव पयनाचे इल्लें कश्टाचें ताका जावन आसलें. जाल्यारय व्हडा उमेदीन, व्हडा मोगान, खतखते उर्बेन आपलें मिसांव काम मुंदरसून व्हरता. आनी हें आमी सान पावलूतान शिकोवंक जाय. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, कितलेशे फावटी आमी आयकूना गे, आमी हर एकले क्रिस्तांव जे कोणें पवित्र स्नान घेतलां जावन आसा सुवार्ता परगटणार. वी आर एवरी वन ऑफ अस ए मिशनरी. आमी हर एकल्यानी जेजूची बरी खबर परगटूंक आसा. पूण आमी परगटता म्हणलें पयलें सवाल. आमच्या जिणे मुखांतर, आमच्या करणे मुखांतर, आमच्या उतरां मुखांतर, आमच्या साली मुखांतर हें मिसांव आमी करता गी. डू वी प्रोक्लेम क्रायस्ट एट ऑल? पयलें सवाल. दुसरें सवाल मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमी विचारूंक जाय, जर कोणी आमचे विरोध उलयले, आमी सांगिल्लें तें आयकना जाल्यार आमची प्रतिक्रिया कशी जाली? आमकांय बेजार जाता, धोको बसता थोडे फावटी. प्रतिफळ मेळ्ळो ना हाणें म्हणलें निराशा आमकां येता. पावलू की जालें? पावलू की जालें? पूण पावलू मुंदरसून मुखार गेलो. ताणें रावोंक ना. क्रिस्ताक आपल्या निमाण्या स्वासा मुखांतर काल्वारीक घुमटी दिता म्हणसर पावलून क्रिस्ताचें मिसांव परगट केलें. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, जायते फावटी आमी चिंतचें, आमी इल्ले शेणिल्ले जावन आसा. क्रिस्ताक परगट करचें म्हळ्यार क्रिस्ताक साक्ष दिवचें, क्रिस्ता विशयांत उलोवचें, उक्त्यान उलोवचें, धैर्य, अधिकार
सखत आमकां आसूंक जाय. आमच्या क्रिस्ती वर्तुलांत आमी क्रिस्ता विशयान उलयता. आमच्या कुटुंबांतय थोडे फावटी क्रिस्ता विशयान उलोवंक आमकां लज भोगता. कित्याक हांव तें नेना. आनी भविश्या आज सांत पावलो आमकां सवाल उडयता. हांवें कितें केलां आनी हांवें कशें क्रिस्ताक परगटलां त्या प्रमाणे तुमच्यान परगटूंक जाता गे. शेळिल्ले सुकोवंक जाय. मोगाचेनो आमी आमचो बाबार्थ जर शेळयला तो आमी परत्यान जिवाळ करूंक जाय. मागीर आमी कृपा तेच देण्या लागीं आनी क्रिस्ताचे खरे पटलावदार जावन क्रिस्ताक बरे व्यक्ती जावंक आदार आनी कृपा मागया. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावड्यान सैत ताणें आपणायला. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. प्रितुमेर शेकान शेक आसलेल्या लोकांन आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर भूनिवासियानो सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावून ताका हरसिया. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास
आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भावन आनी भयणीनो, भुरग्यांक गिमेचे दीस मुग्दोनू आतां परतून इस्कोलाक वेचे दीस आयल्यात.
थोड्यांक येदळूचो सुरू जाला, थोड्यांक येवच्या सोमारा इस्कॉल सुरू जावचें आसा आनी थोड्यांक ताचे उपरांत आनी थोड्यांक आजच इस्कॉल सुरू जावचें आसा. अशें आसता ह्या भुरग्यांनी सुरू करच्या नव्या शिकपा वर्साचेर देवाचे आशिर्वाद मागचे खातीर आमी आज बाळूक जेजूचे पुणशेत बेकर्नकट्टे मंगळूर हांगासर विशेष नोवेनाची मिसां आनी मागणी भेटयतल्या. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार कोंकणींत मिसाची बलिदानां आनी नोवेनां आसात. त्या उपरांत 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7 सावन 15 मिनटांक कन्नड भाशेंत मिसाचें बलिदान आसा. 10:30 वरांचे मीस जाले उपरांत भुरग्यांचेर विशेष आशिर्वाद मागून सक्रामेंताचें आराधन आसा. तुमकां सुमेस्तांक भुरग्यां सांगता ह्या मिसाच्या बलिदानाक येवंक, नव्या शिकपा वर्साचेर बाळका जेजूची आशिर्वाद मागूंक मोगाचें आपोवणें दिता. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन शानल नेसा पिरेरा बॅरिंग टावन, बाबा स्टॅनविन लोबो शंभूर मंगळूर टावन, स्टेफनी रॉड्रिगस कुवेट टावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवदीन एन्नी डिसोजा वाकोला मुंबय टावन, बॅप्टिस्ट लोबो ओमजूर टावन हांकां सर्वीस फॉर देव सासनीक विशय फोव करून म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.